सर कालच्या दिसा आगोशीम मांडूर ग्रामसभा जाल्ली आनी तुमी एक इशू हायलायट केल्लो आहा कोकण रेल्वे स्टेशन नेवरा येवपाचो आहा ताजेर सो कितें सांगचें दिसता तुमकां? नेवरा कोकण रेल्वे स्टेशनाचो जो इशू आसा तो पयर सेंट्रल बजेटान खंय तरी तो आयलो मागीर तो न्यूजपेपराचेर हायलायट जालो. सो मोमेंट हांवें तो पळयलो हांव चिंतपाक पडलो की हे स्टेशनाचो प्रपोजल आतां कित्याक आनी कोणाक. एक तर करमळे स्टेशन इतलें लागीं आसा. सो हांवें इमिजिएटली त्या दिसा तो प्रश्न रेज केलो थ्रू व्हिडियो खंय पावलो तो मिडिया कडेन. मागीर सीएमान दुसरे दिसा वेलकम केलें तें बजेट आनी म्हणपाक लागलो 3 स्टेशनां गोंयांत येतात, करमळी आनी सावथ गोवा एक साजूच येता आर्याल एक्चुली आनी मयां आनी आमी मयां बी आमकां तें जाय अशें. म्हणजे हेजो अर्थ सीएमाकूय ती खबर आशिल्ली वा आसा आनी ते कितें एग्जॅक्ट करता तें खबर आसा म्हणून आमी प्रश्न विचारलेलो. इन्क्लुडींग एसेंब्लीनूय हो प्रश्न आयलो. लोकल MLA विरेश बोरकार आनी वेळीचो MLA कित्याक साजूच येता आर्याल हें वेळीन पडटा कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो ताणें कॉलिंग अटेन्शन घातलेलें. कॉलिंग अटेन्शनाचेर थोडो डिस्कशन जालो. त्या वेळार परत सीएम म्हणपाक लागलो की हो इशू आसा तो आमकां लागना सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो कोकण रेल्वेचो. आतां प्रोजेक्ट जेन्ना गोंयांत जाता, प्रोजेक्ट जेन्ना एनवायरमेंटली गोंयाक एफेक्ट जाता आनी गव्हर्मेंट दोळे धांपून हांगा बसता आमी निवडून कित्याक दिलां सरकाराक ह्या हो म्हाका पयलो प्रश्न आसा. तुमी जेन्ना अशें कितें अनावन्स करता तेन्ना गोंयचे ते बऱ्याक काय वायटाक हे गव्हर्मेंटा कडेन क्लॅरिफिकेशन मागूं जाय. एकादूय बऱ्याकूय आसपाक शकता थोडे प्रोजेक्ट पूण थोडे प्रोजेक्ट आनी आमकां आतां अनुभव आसा मार्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी, कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशन, समटायम्स इवन डिफेन्साचे कितलेशेच प्रोजेक्ट हे गोंयकारांक त्रास जातात. ताजेर कितें तरी सोल्युशन काडूं जाय. आमी सगळेच प्रोजेक्ट नाका अशें म्हणना पूण ताका कॉम्प्रोमायज करून कितें करून आमकां मिनिमम एक डिस्ट्रक्शन जावन गोंयच्या बऱ्या खातीर देशाच्या बऱ्या खातीर जे कितें प्रोजेक्ट आसा ते हाडपाक जाय. आतां हो एक प्रश्न आसा. हांवें जेन्ना हो ग्रामसभेक कित्याक आमची आजोसी मंडळ ग्रामसभा जी आसा ती आनी नेवरा हे दोनी पयलीं एकूच पंचायत. आतां त्यो स्प्लीट जाल्या आनी ज्या जाग्यार हो कोकण रेल्वेचो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा थंयचे खूब लँड एक्विजिशन ऑलरेडी खूब वर्सांनी जाल्लें कित्याक थंय पयलीं तांणी प्रपोज केल्लो एक स्टेशन. तेन्ना आमी तांकां ना अशें म्हणनाशिल्ले चडशे लोकांनी कित्याक आनी स्टेशन नाशिल्लें मदीं पणजेक तेंकून. पूण मागीर तेणी करमळे चूज केलो. सो एकदां तुमी करमळे चूज करता आनी आतां परत नेवराय करूंक सोदता म्हणजे एखादें कंप्लीट तुमी कितें जॉयन करपाचें हें सगळें करमळे आनी नेवरा एक व्हडलो स्टेशन गाय पॅसेंजरांक लागून करमळी आनी गुड्स आनी बाकीचे जे कितें आसा ताका लागून नेवरा हें कितें तरी तुमी क्लॅरिफाय करता जाय न्ही. आनी तुमचो बिझनेस कितलो वाडला, तुमकां हो कित्याक जाय, तुमचे कडेन कितें तेजेर रिपोर्टींग आसा हेंवूय आमकां जाणा जावपाक जाय आशिल्लें. कित्याक जेन्ना तुमी एक प्रोजेक्ट हांगा घालता एखादो तुमचो बिझनेस वाडलो आसलो कसलो बिझनेस तो आमी नकळो. म्हाका डावट आतां हो सगळो कोलाचो जो बिझनेस आसा वास्कोचो तो हांगा डायवर्ट करपाक जाय कित्याक नेवरा इज व्हेरी क्लोज. तशें पळोवपाक गेल्यार इट इज पार्ट ऑफ जुवारी. थंय पोर्ट जावपाक शकता. पयलीं थंय पोर्ट आशिल्लो आनी सागरमालाच्या अंडर थंय पोर्टाचें प्रोजेक्शन केल्लें आसा. सो हें जर तुमी वयल्यान सगळें पळयत ओवरऑल जाल्यार हो एक डाव आसूं शकता की हांगा एक स्टेशन हाडपाचें थंय गुड्स हब कितें करपाचो कोल हब बी आनी थंयच कार्गो शिप्स बी येवपाची पोर्ट करून आनी थंयच्यान हांगा लोड करून तो आनी खंय तरी धाडपाचो. आतां सीएम पयर म्हणपाक लागलो ना आमी कोळसो थंयच्यान व्हरपाना. विधानसभेन ताणें स्टेटमेंट केलो आपूण कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशनाच्या ट्रॅका वयल्यान कोल कसोच व्हरपाना. आतां हो तो खंयच्या आतां तो समज KRC सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणटा हो खंयच्या आदाराचेर ते म्हणटा हेंवूय म्हाका विचार दिसता तांकां. म्हणजे कितेंय हवेन स्टेटमेंट करप लोकांची दिशाभूल करप. लोकांक खंय पॅसेंजरांक ही ट्रेन जाय आतां खंयचे पॅसेंजराक जाय, कितले लोक करमळेच देंवता आनी चडटा आनी तुमी करमळे थंय स्टॉपूय चड दिवना. मागीर तुमी एका मिनटान 2 मिनटांनी नेवराच्यान करमळे ट्रेन पावपाक शकता. आतां तुमचें तें वंदे भारत म्हण आनी कितें म्हण वयल्यान तुमी मेट्रोचो कितें तरी घोशणा केल्या. म्हणजे गोंयांत ट्रान्सपोर्ट कसो जाय सादे तुमचे बसी सारक्यो चलनात. त्यो बसी तुमी थंय आमचे मार्गालय आमचे दोगरी नेवरा आजोशी आक्षी कुडका भाटी ह्या गांवांनी सारक्यो बसी ना. लोकांचे हाल जाता. ते ट्रान्सपोर्ट पयलीं सारकें करा. ते कोकण रेल्वेचेर डिपेंड रावचे पेक्षा वा मेट्रोचेर डिपेंड रावचे पेक्षा. सो आमी हो प्रश्न ग्रामसभेक घातलो. लोकांचो सगळ्यांचो ताका अपोज आसा. हांवें जेन्ना हो प्रश्न लिखीत स्वरुपांत रिजोल्युशन दिलें तेजेर डिस्कशन जालें एक्सप्लेन केलें. सरपंचान ताका सपोर्ट केलो. फ्रांसीस पोव दुसरो माजी सरपंच आनी एक बरो थंयचो पंच एक्टीव ताणें ताची बायल आसा पावलीन तांणी वा बाकीचे सगळे पंचांनी हे सगळ्यांनी ताका सपोर्ट केलो आनी एकमुखान सामके हात वयर करून म्हणजे फर्स्ट टायम डोगरी पंचायतीन एक असो ठराव पास जालो की एक हात वयर करून लोकांनी भोवमतांनी एकमुखान म्हणटा तशें
ह्या प्रोजेक्टाक नाका म्हटलां. म्हाका आशा आसा नेवराय ग्रामपंचायत हेच करतली, आक्षी ग्रामपंचायत हेच करतली, कित्याक हो जो प्रोजेक्ट आसा तिनाय गांवचे मदीं जाता आनी नेवरा आमी ऑलरेडी मुवमेंट जागृताय सुरू केल्या, आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळत आसा लोकां कडल्यान आनी ताजे वयल्यान दिसता की ह्या प्रोजेक्टाक खर विरोध जातलो. सरकारान आतांच कितें आसा तें चिंतपा जाय, एक तर क्लॅरिफिकेशन दिवपा जाय आमकां तें कितें करता तें, ताजे वयल्यान आमकां आमची दिशा ठरोवपाक आमी मोकळे जातले. दुसरें, थंय येयात, पळयात, कोंकण रेल्वेच्या मनशांक हाडा आनी सांगात आमकां कितें करता तें. आमचे खाजन शेतां तुमी पाड घालनाकात, ज्या जाग्यार आमी आतां रिवायवलाक थंय झगडटात सगळे जाण. इतके थंय तुमी थोडे पयशे मोडल्या गव्हर्मेंटान, आमी थंय आतां कितलेशेच हें करपाक सोदता, परत शेतकारांक हाडूंक सोदता आनी तुमी थंय परत हाडून माती घालून स्टेशन करून थंय सगळी मागीर तुमी जाणा मागीर कशे थंय इतले लोक येता, कितें जाता, थंय कसले बिझनेस सुरू जातले, कितें जातलें, रस्त्याक लागून परत शेतां काबार जातलीं येवपा वचपाक लागून आनी अशें करून शेवट कांयच ना. सो म्हाका दिसता सरकारान हेजेर गंभीरतायेन विचार करपाक जाय. ह्या बेश्टे लोकांनी अशेंच कितें मागलें म्हटलें अशें म्हणून न्ही, लोक हेजेर गंभीर आसात. मेळटा त्या विशयाचेर सरकारान लोकां कडेन खेळो जायना आनी कितेंय विशय आसा, कसलेय डेव्हलपमेंट विशय पयलीं लोकां कडेन मांडात, तांचे कडेन डिस्कस करा, पंचायतीन तें प्रपोजल धाडा, ओपन करा. तुमी नावशी मरिनाचेर तशेंच केलां, लोकां कडेन तुमी उलयना आनी वयर बसून श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमा कडेन येता, तेजे सकयल 2 किलोमिटर सुद्दां ना नावशी आसा आनी थंय मरिनाचो प्रोजेक्टाचो हें आसा. हांव मुद्दाम विचारता सीएमाक ह्या माध्यमांतल्यान, केन्ना येवन तुवें नावशी पळयला, येवन पळय आनी मागीर तुमी उलया मरिना प्रोजेक्ट बरो काय ना तो. तें तुमी कांय सांगना लोकांक कितलो त्रास जातलो तो. ह्या प्रोजेक्टाचें अशें जालां आनी बाकीचे मेगा प्रोजेक्ट खूब आसा, ताजेर हांव वेगळें उलयतां. पूण म्हाका दिसता लोकांची भावना तेची कदर करून येन्नाच सरकारान हें कितें तें आसा तें पळोवपाचें आनी ताजेर पावल उबारपाचें.